काणकोण टू माशे आनी हांगा म्हणटात कोळसर गालजीबाग हांगा 4 खांब्याचेर स्ट्रीट लायटी पेटना जवळ जवळ वर्स जावपाक आयलें. परत परत न्यूज केलो पूण कोणाक फरक पडना हें पळोवन आयज हांवें गोंयच्या चीफ इंजिनियराक फोन केल्लो आसा. ताजें डिटेल तुमकां दिता, पूण ही रातचे वेळेचेर ज्यो लायटी पेटनात तो काडिल्लो व्हिडियो कसो काळो गुप्प पडला पळयात. आनी सायडीच्यान हॉटेल आसा, हॉटेलाचो उजवाड पावरफूल पडटा पूण खांब्याचे लायटी पेटनाशिल्ल्या कारणान 4 खांब्याची लायट पेटनात, ताका लागून हांगा लोक येता तांकां त्रास जाता. पूण अजून म्हणल्यार ऑथॉरिटीन जाग केले नाशिल्ल्यान काणकोण तालुक्याच्या कोळसर गालजीबाग हो हायवे 4 लेन हायवे आनी हांगा कितें जाल्लें की 4 खांब्या वयल्यो लायटी जवळ जवळ 1 वर्स जाली पेटनाशिल्ली. आनी ह्यो कित्याक पेटनात म्हूण आमी वारंवार न्यूज केलो पूण न्यूज करून कोणाक फरक पडना जालो. आनी हें पळोवन हांवें वयर गोंयचो चीफ इंजिनियर आसा स्टीफन फर्नांडीस सराक फोन केलो आनी सर म्हणलें असो असो प्रॉब्लम आसा म्हूण. तर तांणी म्हाका प्रॉमीस केलें की 24 वरां भितर ज्यो 4 खांब्याचे लायट पेटनात त्यो आपूण रिपेर करून दिता म्हूण. आनी स्टीफन सरान आपलो जो कमिटमेंट केल्लो उतर दिल्लें तें तांणी पाळ्ळें आनी आयज तांणी सकाळीं फुडें ह्यो लायटी ज्यो आसात त्यो रिपेर करपाक स्टार्ट करपाची ऑर्डर दिली. आनी ताजे प्रमाणे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लोक हांगा येवन आतां हें काम सुरू केलां. ताका लागून गांवच्या लोकांनी आनी तांकां थँक्यू म्हणलां आनी त्याच बरोबर हांवूय तांकां हात जोडून थँक्यू म्हणटा. कारण काणकोणकार ज्या ह्या हायवे वयल्यान वताले किंवा भायले खूब लोक वताले तेन्ना हांगा काळोख आशिल्ल्यान मोठ्या प्रमाणात एक्सिडेंट जाले. काही लोकांचे हात मोडले, काही लोकांचे पांय मोडले. पूण काही लोकांनी हांगा जे पळोवपाक जाय आशिल्लें तांणी करपाक आशिल्लें तांणी केलें ना. ताका लागून आयज लोकांनी सगळ्यांनी स्टीफन फर्नांडीस आनी तांच्या टिमीक सगळ्यांक थँक्यू म्हणलां. इन गोवा खातीर ईशान प्रभू गांवकार, काणकोण.